स्वप्नील 78 दीस जाले. 78 डेज झाले आहेत आमचे. दिसता तुका अशें तरी दिसता एनर्जी लेवल डावन जाला कोणाचो तरी. सगळ्यांक जोश खूप आसा. हम्म. थोड्यांनी असे गैरसमज स्प्रेड केल्लो आसा की लोक 75 दीस जाल्यान एक खंय तरी एक फटीक लेवल हम्म. तो दिसून येवपाचो शक्यता आसा आसा असो. हम्म. सो हांव तांकां सांगपाक सोदता की आमी खंयसरूच फटीक जाल्लेले ना. आमच्या तोंडाचेर स्मायल आसा, आमी स्ट्रॉंग आसा हम्म. आनी आमी ही लढाई जिखतलेच. तो स्वप्नील अशें हें जाता तो कितलो तेंप पासून सस्टेन करूंक शकता एज्युटेशन खंयचें एज्युटेशन जावं. कित्याक लागून आमी येद्दें व्हडलें एज्युकेशन तरी गोंयांत सक्सेसफूल जाता तें पळोवंक ना. आमी पयले बिफोर 50 डेज एज्युकेशनां सक्सेसफूल जालेलीं आहा. तुमचें आतां 100 तेंकपाचें येयलेलें. तेंकपाक उरलें. सस्टेन करपाक कितलें डिफिकल्ट जातलें. सस्टेन करपाक कितें आसा ही आतां एक गांवचे जे लोक बरे आसा ना, एक फॅमिली कशी जाल्लेली आसा. फॅमिलीन कितें आसता तूं एकामेकाक सपोर्ट करता, आधार करता. आनी ती एक फॅमिली जॉयंट फॅमिली कशी आसता ना, ती आतां जॉयंट फॅमिली ऑलवेज सगळे जे डिफिकल्ट सिच्युएशन आसता ते तितून भायर सरूंक शकता. तुमी म्हणटा की तें एक आतां तुमची एक जॉयंट फॅमिली कशी तयार जाली. तुमी जॉयंट फॅमिली रावन हें कितें तुमचे डिफिकल्ट टायमार ओवरकम करतात. आतां न्युक्लियर फॅमिली जी आसता, सिंगल फॅमिलीज तांकां डिफिकल्ट आसता आपल्या ल्हान भुरग्यांक पळोवपाक, जॉब पळय घरातले पळय सगळें पळोवपाक. पण जेन्ना तुमी जॉयंट फॅमिलीन एका तरेन एक एकवट करून जेन्ना काम करता तेन्ना खंय तरी ती फॅमिली एक बऱ्या हितूनसून आनी सक्सेसफूल जातात फुडें. कळ्ळें तुमकां. मातशे डिफिकल्टीज येता पण ते एक सगळें मेळोन जेन्ना काम करता तेन्ना तो जोश आसता तो केन्ना कमी जायना. तुमी गणेश चतुर्थीकूच पळया कशें हे 5 दीस गणेश चतुर्थी सगळे जे पयसचे रिलेटीव आसा ते एका घरान येवन गणपतीच्या दिसा कशी सेलिब्रेशन करता, कशें ते एकवट येवन जिखता, ती बरे तरेन सेलिब्रेट करता. त्या तरेन ही जी लढाई आसा खंयची जावं लढाई आसूं, वॉर जो आसता तो वॉर जे सगळे डिपार्टमेंट जेन्ना कंबायन एक जावन काम करता तेन्ना ते कंट्री ते देश जिखता. सिंगल खंयचे नेव्ही एअरफोर्स जावं आर्मी जावं इंडिपेंडंटली खंयचे वॉर केन्ना इंडिपेंडंटली जिखना. सगळ्यांची हेल्प जाय आसता. सो तशी ही एक जॉयंट फॅमिली कशी जाल्लेली आसा गांवची. आनी ह्या गांवांत ही जी जोपर्यंत ही लढाई जिखना तोपर्यंत हेतून आमी लढा दीत रावतले. आतां श्रावण येतलो, मागीर गणेश चतुर्थी, मागीर त्या टायमार तुका दिसना हांगासर तुमकां मागीर मातशें डिफिकल्ट जातलें कित्याक लागून त्या टायमार स्पेशल ओकेजन आसता. सो आतां ते सरकारान चिंतूंक जाय की ते 15 ऑगस्ट पर्यंत आमकां दवरता काय गणेश चतुर्थी पर्यंत दवरपाचें चिंतता काय दिवाळी पर्यंत दवरपाचें चिंतता काय फुडल्या वर्सा पर्यंत न्यू इयर पर्यंत. सो ते आतां सरकारान आपूण आपली चांगली बुद्धी आसा ती वापरूंक जाय आनी लोकांक न्याय दिवंक जाय. थोडे सणा पुरते मातशे प्लस मायनस जावं शकता पण कितें आसा आमचो जो क्रावड आसा तो सणा पुरतो थोडे जाण आपल्या घरान वचून ते जेवण खाण करता. पण बाकीचे जे भुरगे आसा ते हांगासर ठाम निर्धार करून बसतले. 5 जाण असो 5 जाण ते बसतले. तुका बाकीच्यांक ते घरची रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्झिक्यूट करूंकूच जाय तेंच्यांनी. बिकॉज ते देवाचे कार्य आसतले, जेवणाचे कार्य आसतले, ते सगळे करतले. आनी आमकां जसो सपोर्ट गोंयचो मेळटलो तितून आनीक लढाई स्ट्रॉंग जातली. सो सगळ्या गोंयकारांक म्हणटा की ही लढाई एका गांवची ना. हो प्रोजेक्ट एका गांवचो असो इम्पॅक्ट जावचो ना. हो प्रोजेक्ट ज्या तरेन पास जाला आनी ज्या तरेन हो फुडें वयपाची ज्या तरेन ती मेहनत करता ना, हो प्रोजेक्ट जर सक्सेसफूल जालो फूल गोंयाभर इट वील बी सेट अ एग्जाम्पल जातलें. एक एग्जाम्पल सेट करतलो की अशे प्रोजेक्ट्स आनी फुडें खंयसरूय जावं शकता इतल्या मोठ्या प्रमाणात. आतां एक कोणी तरी मॅसेज घातलेलो 2 दीस पयलीं अडवळपा थंयसर 9 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया घेतलेली आसा आनी तेजेर प्रोजेक्ट येवपाचो आसा. तेजे डिटेल्स म्हाजे कडेन ना पण तो असो प्रोजेक्ट थंयसर येवपाचो आसा. आतां हांव म्हणटा ह्या गांवचे लोक उठाना कित्याक. 5 लाखा नंतर तुमचो गांव 9 लाखाचेर पावलो. आमच्याकूय ऑलमोस्ट डबल जालो. इतलो 9 लाखाचेर थंयसर कितें बांदपाक जाय. गोव्यान इतली गरज आसा. 5 लाख 9 लाख 10 लाखाचे प्रोजेक्ट तुमी हाडटा ते. सो हे गांवचे लोक आसा ते एक जावंक जाय आनी स्ट्रॉंग जावंक जाय. ही लढाई लडोवंक जाय तेंच्यांनी की फायंड आवट करूंक जाय की कितें अशें आसा त्या प्रोजेक्टान. कित्याक 9 लाखाचो प्रोजेक्ट थंयसर येवंक जाय. 9 लाख स्क्वेअर मिटर एरियाचेर कित्याक येवंक जाय. आनी सगळ्या तांकां गांवकारांक सांगता की तुमी मेळोय, आमी सगळे एक मेळोन सगळे गोंयान जितले असे प्रोजेक्ट जाता सगळे आमी एक जावया
आणि हे सरकाराक सांगूया की तुम्ही जे करता ते बरोबर करा. गोव्याचो जो नाश करपाचे तुम्ही चिंतला एनवायरमेंटाचो तो खंय तरी स्टॉप जावंक जाय आनी हेका एक बरी शिटकावणी अशी वचोंक जाय, बरें उत्तर दिवंक जाय सगळ्या लोकयच्या लोकांनी, सगळे एक जाण, नाल्यार आमी खंयसरूच गोवा वाचोवपाक पावचे ना. आतांच पळय तुम्ही पावसाचो कितलो डेफिसीट आसा, 70% डेफिसीट पावलेलो आसा ऑल ओवर इंडिया. आनी आयज मातसोसो पावस पडलेलो आसा आमच्या गांवांत. पण खंय तरी आमकां हो पर्यावरण आमकां वाचोवंक जाय आनी पर्यावरणाची सगळीच इम्पॉर्टंट गोश्ट आसा की आमी झाडां डोंगर हे वाचोवंक जाय. तेज्या खातीरूच आमकां उदक मेळटा. जर तरी आमी झाडां डोंगर वाचयना जाल्यार आमकां उदक खंय मेळटलें, आमी जगतले कशे. सो सगळ्या गोंयकारांक हांव उलो मारता की मातशें एक जाया आनी हे आमचो गोवा आसा तो आमी वाचोवया. तर पर्यावरण जेन्ना तुमी म्हणटा पळय तेन्ना हय ह्या वर्सा तरी सारकें एक्झाम्पल सगळ्यांक दिसलेलें आसा. पावस अजून पासून पडना आनी डोंगर कापता, झाडां कापता, हें इतले नाशाडी करता जी एनवायरमेंटाची. पूण आमच्या सरकाराक अजून पासून दया तरी उगडना. तुका दिसता तुमी म्हणल्या पळय आतां 100च्या दिसा तुमी जंतर मंतर तेज्या पयलीं दिसता तुजे दोळे उगडटले आनी ह्या तुमच्या हेका एज्युकेशनाक खंय ना खंय यश मेळटलें. आमी फक्त प्रे करूं शकता की तांकां चांगली बुद्धी दिवं, जितले हे ऑफिसर्स जावं जितले पॉलिटिशियन्स लिडर्स आसा तांकां, की देव हांकां चांगली बुद्धी दिवं आनी तेंच्यांनी बरें डिसिजन बेगींतल्या बेगीन घेवंक जाय. बिकॉज हो एक गांवचो प्रश्न ना, गोंयाचो प्रश्न आसा. उदकाचे खूब फुडें प्रॉब्लेम जावपाचे आसा. सो ते जर तेणें आतांच तेजेर वर्कआवट करिना जाल्यार फुडें आमकां फुडल्या जनरेशनाक उदकाचे प्रॉब्लेम भरपूर जातले. बिकॉज हे रियल इस्टेट करून करून जितली घरां जितलें पॉप्युलेशन तूं वाडयता खंय तरी उदक कमी पडटलेंच. ह्या वर्सा जितलें कमी पडलां फुडल्या वर्सा आनीक कमी पडटलें. वर्सान वर्स उदकाचो इशू वाडत रावतलो. बिकॉज कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीक तुमकां उदक जाय. आतांच तेंच्यांनी स्टेटमेंट रिलीज केल्लेलें सरकाराचे थोड्या ऑफिसर्स आनी मिनिस्टरांक की आमी कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीजाक उदक दिवचें ना आनी प्रेझेंटली स्टॉप करतले म्हणून. पण रिटर्न ऑर्डर अशी आमी खंयसरूच मिडियान पळोवंक ना की अशी रिटर्न ऑर्डर तुमी रिलीज कराना की 1 म्हयनो तुमी कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी स्टॉप करता म्हणून ऑल ओवर गोवा. तेका उदक जायना, आयदर बोरवेलाचें जाय नाल्यार खंयच्यासून टँकरांसून हाडटा तें उदक जाय. पण हे कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीक तुमी 1 म्हयनो तरी हॉल्ट दवरूंकूच जाय अशी एक मागणी करता हांव की सगळ्या गोंयच्या लोकांनी एक सरकाराचेर प्रेशर हाडा की 1 म्हयनो तेका स्टॉप करपाक लाया. बिकॉज हे उदक जें आसा तें खूब क्रिटिकल लेवल पावल्लेलें आसा सगळ्या डॅम्सांनी. तर आतां तुमी म्हणलें पळय जें एज्युकेशन तुमचें आसा आमची पणजी आहा राजधानी, गोंयची राजधानी, थंयसर येयलें. आतां तुमी भारताची जी राजधानी आहा दिल्ली थंयसर तुमी धाड मारपाचें आहा. तें प्लॅनिंग कित्याक लागून केलें? तें प्लॅनिंग अशें केलां की आमी जर तरी आमकां 100 दिसच्या पयलीं न्याय मेळना जाल्यार आमी नॅशनल लेवल आनी इंटरनॅशनल लेवल जी मिडियाज आनी जे एक्टिविस्ट आसा तेंचे कडेन एक इंटरॅक्शनूय जातलें आमचें. आनी ते नॅशनल लेवलाचेर आमचो गोंयचो जो इशू आसा एनवायरमेंट ज्या तरेन डिस्ट्रक्शन चल्लेलें आसा तो इशू आमी घेवन थंयसर वयपाक सोदता. हो फक्त कारापूरचो इशूच न्हू, फक्त फूल गोंयचो इशू घेवन आमी वयपाक सोदता की थंयसर दाखोवंक सोदता की गोंयांत ज्या तरेन डिस्ट्रक्शन चल्लेलें आसा पर्यावरणाचें तें खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. लँडचे जो मिसयूज चल्लेलो आसा ते खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. त्या खातीर आमी हो इशू सेंट्रल लेवलाचेर व्हरपाक सोदता. बिकॉज गोवा स्टेटहूड डे ह्या हितून प्रायम मिनिस्टर मोदीन एक लेटर बरयलें, तितून स्पेसिफिकली मेन्शन केल्लें की गोव्याचो पर्यावरण वाचून डेव्हलपमेंट जावंक जाय, की ना की डिस्ट्रॉय करून. सो खंय तरी हो इशू सेंट्रल लेवलाचेर सद्या दिल्लीक ज्या खंयसर खूब ट्युरिस्ट आनी इंटरनॅशनल लोक येता ट्रॅव्हल करता तांकां हो इशू कळोंक जाय की गोंयांत अशा तरेन डिस्ट्रक्शन चल्लेलें आसा जें खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. म्हणून आमी एक डिसिजन घेतलेलें आसा की आमचे खुबशे लोक प्लॅन करतले की कशा तरेन आमी जंतर मंतराचेर एटलिस्ट एक दिसाची तरी प्रोटेस्ट करतले म्हणून. सो तुमकां मागीर तर डिफिकल्टी जावची ना इतल्या लोकांक व्हरपाक थंयसर व्हरपाक? लॉजिस्टिक्स आहा, तुमचे फायनान्स आसा, इतलें सगळें हें करपाक तुमचे सगळ्या लोकांक वरतले वो लिमिटेड आमी. बिकॉज थोड्यांचे खूब जाणांचे हेल्थाचो इशू आसतलो, मागीर ट्रान्सपोर्ट जे आतां म्हणटा लॉजिस्टिक्सचो इशू जातलोच. सो त्या खातीर आमी लिमिटेड लोकूच हे करतले आनी बाकीचे सपोज वॉलंटियर करतात ना आमी यात आमी सगळेच जा जाल्यार आमी रिसोर्सीस आमी पूल करतले कशे तरी आनी त्या हातून बेस्ट हे ज्या तरेन बेस्ट लॉजिस्टीक मॅनेज करू शकता त्या प्रमाणेच आमी तो एक्झिक्यूट करतलो की इवन ते
20 जावन जावं 30 जावन जावं 50 जावन जितले आमी हेचे कडेन जावं शकता त्या प्रमाणे आमी ते आमची स्ट्रेंथ घेवन आमी थंयसर वयर प्रेजेंटेशन करपाक वयतले. थोडे तुमचे मागणी आता तेणें म्हणला त्या प्रमाणे तुमच्या मागण्यो त्यो आयकपाक ते रेडी आहा. सो तितून तुमचें जातलें हें एज्युकेशन फाटीं सरतलें वो तुमी कायम आहा अजून पासून की तो स्क्रॅप जाय सो तुमी हांगासर हे जे असे प्रोजेक्ट आसा ना ते गोंयाक माल पडटा आनी फुडें बीन माल पडटलेच. सो हे खंय तरी स्टॉप जावंकूच जाय. हो जो प्रोजेक्ट आसा तो तेंचे स्वताचे तेंचे ओन डॉक्युमेंट म्हणटा प्रोजेक्ट कंपनीचे की 17,000 पॉप्युलेशन हांगासर एक्सपेक्टेड आसा म्हणून तेंच्या हितून विदीन दॅट कंपाऊंड 17,000 पॉप्युलेशन. तेज्या भायर तेंचो आनी एडिशनल पॉप्युलेशन सपोर्टिंग स्टाफ जा फॅमिली मेंबर्स आसता म्हणजे 20,000 क्रॉस जातलेच खंय तरी खंय. सो 20,000 पॉप्युलेशनाक तुमी रिसोर्सीस ज्यो जायो त्यो कशें मॅनेज करता. सगळें बेजीक नेसेसिटी आसता उदकाची जावं तेज्या भायर आनीक रिक्वायरमेंट जे आसा ते तुमी कशें मॅनेज करता. खंय तरी गांवच्या कॅरींग कॅपेसिटीचेर इम्पॅक्ट जातलोच हो. अशे जर प्रोजेक्ट आमी येवपाक दीत रावले एकानीक तर तो 9 लाखाचो प्रोजेक्ट सपोज तरी येयलो अडवळपाक जाल्यार थंयसरूच तांकां प्रॉब्लेम जाता. हो सगळें बिचोलेनूच प्रोजेक्ट कित्याक येवपाक लागला. एक व्हडलो प्रश्न आतां विचारपाक जाय की बिचोले तालुक्यानूच इतले प्रोजेक्ट मोठे कित्याक येवपाक लागला. एक क्वेश्चन मार्क येता की अरे हो मोपाच्या नंतर सुरू जाले की ह्या एरियाची जी लँड डेव्हलपमेंट आसा रियल इस्टेट डेव्हलपमेंट ज्या तरेन तुमी डेव्हलपमेंट करपाक सोदता ते डेव्हलपमेंट डिस्ट्रक्शन करपाक सोदता ना. सो अशे रियल इस्टेट प्रोजेक्ट इतले जे वेस्टर्न घाटाक तेकोन कित्याक तुमी हाडटा हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. आखरेक सरकाराक तुमची कितें मेसेज आसतली समज तर 100 दिसा पयलीं आयकना जाल्यार आमी 100 दिसा दिल्ली पावतले कितले जाण आसूं ते कळ्ळें. आमी थंयसर वचोन प्रोटेस्ट करतले. जर तर तेंच्यानी तेच्या पयलीं तरी आमकां पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिता जाल्यार आमचो तो प्रोग्राम आसा तो कॅन्सल जातलो जंतर मंतर वयपाचो. म्हणजे तुमी म्हणटा कितें समज 100 पयलीं तुमकां कितें बरेंपण येयलें जाल्यार तो कॅन्सल जाता नाल्यार तुमी फुडें वयतले. आमी फुडें वयतले. जशें आमी आझाद मैदानाचेर आमी वयपाचो आमचो ठाम निर्णय जाल्लो आनी तो आमी एक्झिक्यूट केलोच. आमी गेले आफ्टर आमकां पुलीस स्टेशनाचें ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन रिलीज केल्या नंतर आमी परत थंयसर आझाद मैदानार केले. आमी 15-20 जाण आसलेले आनी तेच्या आमी ताका ट्रिब्यूट पे केलेत थंयसर वचोन. सो आमकां तेच आमकां एक्झिक्यूट करपाचें आसलें की आमी तांकां ट्रिब्यूट पे करूंक जाय आसलें तांकां. आमचे जे क्रांतिकारी आसले पयलींचे जेंच्यांनी गोंय वाचोवंक जाय आसलें पोर्तुगीज अन्याया विरुद्ध ते आमकां करूंक जाय आसलें. आनी प्रेजेंटली आतां कितें आसा हे सरकार कशें चल्लेलें आसा की हो गोवाचो डिस्ट्रॉय करपाक चल्लेलो आसा गोवाचो पर्यावरण एनवायरमेंट. सो हो आमकां तांकां पे ट्रिब्यूट करूंक जाय आसलें की आमकां तुमचे कडसून शक्ती दिया. जे पयलींचे क्रांतिकारी आसा तेंचे कडेन आमी प्रे करपाक गेले की तेंच्यांनी आमकां एक शक्ती दिवंक जाय की हो लढा लडपा खातीर. म्हणून आमी ते एक सिंबॉलीक आमी थंयसर ते दिसा आझाद मैदानाचेर वयपाचें ठरलेलें आमचें. तर फायनल क्वेश्चन दोतोर स्वप्नील खंय ना खंय तरी हें जाता की तें कारापुरकार सेटलमेंटाच्या हेजेर वयता म्हणून तुमी सेटलमेंटाची भाशा उलयता. आमी सेटलमेंट केन्नाच करचे ना की हो जो पर्यंत प्रोजेक्ट भायर सरनाका आमच्या गांवांतसून कळ्ळें तुका तो पर्यंत आमी उठचे ना. तो पर्यंत लढा चालूच रावतलो आमचो. लिगल बॅटलूच चालूच उरतली आनी आमचो जो प्रोटेस्ट आसा तो पण आमचो चालूच उरतलो.